Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical badge for NEET 2022. ज्यांना ही इलेक्शन जाता निवडून हाडपाक या खुर्चेर कोणाक बसोवपाक जाय जर सिक्रेट वोट जाता आणि ह्या खुर्चे वयलो कोणाक जर काढपाक जाय जर शो ऑफ हँड जाता. ह्या कायद्यान कशें कितें घडटा, ह्या कायद्यान कशें हें आसूं जायना. बसयताना जर तुका सिक्रेट वोट आसा जाल्यार तुका काडटानाय सिक्रेट वोट आसूं जाय. हल्ली तांच्यानी एक 4 दिसां पयलीं कितें तरी अमेंडमेंट केल्लो. हांव हें बिहाफ ऑल द कावन्सिल्स 13 कावन्सिलाच्या बाबतीन उलयतां. सगळ्यांक हें फुडें त्रास जातले ना जाल्यार पयर एक तांच्यानी अमेंडमेंट फ्रेश केल्लो आसा हावजान. जो कोण नवो निवडून येता ताका कसलेच प्रोटेक्शन ना. म्हजे सारको मनीस आतां निवडून आयला 4 दिसां पयलीं, म्हाका प्रोटेक्शन ना, म्हजेर नो कॉन्फिडन्स हाडूं जाता. पूण तो जर नो कॉन्फिडन्स एकदां जर डिफीट जालो जाल्यार म्हाका 6 म्हयन्यांक कोणाक काडूंक मेळना. हें हे कशे कायदे जाल्यात, कसले म्हाका खंय तरी ह्या कायद्यान चुकलां अशें दिसता. जो कोण निवडून येतकच ताका बाबा 6 म्हयने काडूंक मेळना असो कायदो आसूं जाय. तेजेर डिस्कॉलिफिकेशन हाडपाचें, तें डिफीट जावपाचें आणि मागीर 6 म्हयने ताका कोणाच्यान हालोवपाक जायना असो कायदो ताणें तयार केल्लो आसा. खंय तरी चुकलां, सरकारांनी हाजे भितर लक्ष घालचें, हें पळोवचें खंय कितें म्हाका म्हजे दृश्टीन जाय हें चुकिल्लें आसा खंय तरी. कारण कितें आसा तें सरकारान सोदचें पडटलें. हांवूय काय असो काय ओगी रावचो ना. हांवूय एक खंयचे काय कायद्याची कितें पद्दतीन म्हाका पावली चडची पडटली फुडें ताजेरूय विचार करतलो. हें सगळें गोंयच्या मुन्सिपालिटीच्या इंट्रस्टान.